गाथा संपल्या बापा तुझे समोर आटोच्या कुपका धांवडावन आमचो जिणे अंक कुरपेन केल्याय सत्ता पोवीस नाणान तुजी भुरगीं जाल्या पवित्रत्म्याच्या धेन्यान भरल्या पवित्र सभेचे सांदे जाल्या पवित्र संवच्या तुजे लागीं सरल्या सांगाता संपल्या बापा तुजे समोर आटोच्या कुपका धांवडावन आमचो जिणे अंक कुरपेन केल्याय सत्ता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, आपोस्तल सांत तोमासाची परब आज आमी आचरसेता. सांत तोमासाक सुम्या जेजून सांगल्लीं उतरां, तूं म्हाका पळयोवन सतमनताय, पूण म्हाका पळयनासतना सतमनतात ती चड भागी. आमच्या रित्या दोळ्यांनी देवाक आमी पळयना सकना, पूण तो देव आमचे संगता आसा, ताचें हजरपण सदांच आसा म्हणली पातयेणी बोवाडत विश्वास आमचो. कोविड-19 हे वैरस आमकां दिसना, पूण तें सगळ्यांनी आसा. ते भोव मरेकार अपायाचें देखून जाता तितली जागृतकाय घेवन ह्या दिसांनी आमच्या तोंडाक मास्क आमी घालता, आमचे हात तोंड तवळ तवळ धुता. आमचो देव आमकां दिसना, पूण तोच देव सगळ्यांनी आसा. ताची काकुळट, ताची दया, ताचो मोग सदांच आमकां लाभता, म्हणून आमी सतमनता. वैरस क्षणीक, फाल्यां जर तर बरें वखद मेळत तर ताचे विरोध झुजोवंक आमी शकता. आनी ह्या दिशेन विज्ञानांनी, वैद्यांनी, वैजांनी, डाक्टरांनी करची सोदना बेगीनच फळ दिवन दी म्हणून प्रत्येक रितीन आमी मागता आसतना आमचो देव सासणेक, सुमी जेजू क्रिस्त सासणेक, पवित्रात्मो सासणेक ताची दया, ताचो मोग, ताची काकुळट सासणाक बाळटा. म्हणल्या एका पातयेणेन परत सांत तोमासाच्या विनवणेन ह्या मिसाच्या वेळार सर्व आमची मागणी देवाक आमी समर्पया. आमकांच आमी नितळ कर्ण, आमच्या पत्कांचो उगडास काडन देवा लागचें बोगसणें मागया आनी म्हणया. हांव पातके सर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्या उस्सारून संतां, मनान चिंतून, तोंडान उस्सारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सुद्दां समकुवार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
Amen. Sumia kakut ke, Sumia kakut ke, Krista kakut ke, Krista kakut ke, Sumia kakut ke, Sumia kakut ke. महिमा देवा उंसर्गी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सगींच्या राया सरपद बेधार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीन वाजता तुझ्या तो वैभवापास आम्ही तुका वाकणता सोमियाची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेडिये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूट कर तू बापाच्या उच्चा बसून असाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जिसू ख्रिस्ता एकच तू एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भगवन धर्मदूता तोमासाचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकोवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी भावार्था आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तुमचो आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भगवन तोमासा बराबर जेजूक आमचो सुमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वचप. एक दिसान तो सेजारेयाक वचून पावलो. कर्नेल आपणे आपयल्या सैऱ्यां आनी लागशिल्ल्या इश्टां सांगता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतस कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडोवन पांयां पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांवूय एक मनीस. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय साबार सण समोसाल्ले ताका मेळ्ळे. तांकां ताणें सांगलें, एक सुदैवान हेर जातीच्यांक भेट दिवची
वा तांचे संगता बोरसोवचें तें आपले समर्थीक विरोध म्हूण तुमी सनान, पूण कोणूच मनशाक हांवें भश्ट वा आशिद्द म्हणसो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन दिलां. त्या पासत तुमी म्हाका आपोवंक धाडलेल्या वेळार फाटीं फुडें करिनासतना हांव आयलां. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां, तुमी म्हाका आपयलेलो कित्याक? कार्नेलान साप दिली, 3 दिसां आदीं ह्याच वेळार हांव म्हज्या घरांत दोनपारां 3 वरां जातालें त्या मागण्यार आसलो तेदवां जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणा लागलो, कार्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो ताणें उडास दवरला. आतां जोप्पाक जण धाड आनी सिमांव म्हणटात त्या पेद्रूक आपोवन हाड. दर्या सरशीं वस्तीकरण आसलेल्या सिमांव नांवाच्या एक चामाराच्या घरा तो बिडार कर आसा. देखून हांवें तक्षण तुका आपोवंक धाडलो आनी आतां तूं आयलोलो उपकार जालो. आतां तर सुम्यान तुका फर्मायलां त्या प्रमाणें तूं कितें सांगताय तें सक्कड आयकूंक आमी सोमेस्त देवा हुजीर हजर आसांव. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवाता. देवाचें उतर हें देवाचे ओडोपकार. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सर्वेस्पराक वाखणा सर्व लोकांनो, ताका नावाडा सर्व जाणांक घानो. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. बोलवंत तुजो मोग आमचे थंय, सस्नाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. तशें आसता हेर जातींची तुमी ह्या फुडा परकी न्हय, परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजेसवे सहनागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान. जेजू क्रिस्त ह्या बांदपाचो मुल्या फातर, ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सुम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळलेल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचें मंदीर जायशीं बांदून हाडल्यान. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडोपकार. सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय. तोमासा तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटा, पळय नासता सत म्हणटा ती
कितली भागी सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसन जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो. आमी सुमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमनसो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगाता आसलो. दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सतमनताय न्हय? पळय नासतना सतमनतात ते कितले भागी. देवाचे उतर वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, पवित्र बायबलांत पोरण्या सल्ल्यांत, नव्या सल्ल्यांत, वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळचें एकच एक घडीत सुम्या जेजू क्रिस्ताक देव म्हणून पळयवन मुखामुखी उलो केल्लें. सुम्या जेजू क्रिस्ताक सगळ्या बायबलांत एकल्यानच देव म्हणून उलो केल्लो जावन आसा भगवंत सांत तोमास. सुम्याचो शीस धैर्यादीक, प्रामाणीक, सत जण आदांच्या दिशेन सवालागरचो स्वभाव आशिल्लो सांत तोमास जेजूचें पुनर्जीवनपण तसो अनुभव जाल्या उपरांत सुम्या जेजूची बरी खबर, देवाची बरी खबर प्रगट करूंक, शुभ वार्ता प्रगट करूंक बाराताक आयलो. बारातांत येवन रक्त साक्षी जावन मार्तीरपणाचें मरण तो पावून सुम्या जेजूच्या कालसींत, सुम्या जेजूच्या कश्टा मरणांत तो भागीदार जालो. सुम्याचे गायी, ताचे कडवळ, ताच्या दोळ्यांनी खुद्द देखुल्लो सांत थॉमस स्वयं प्रेरीत जावन उद्गारता आनी एक घोशण करता, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, माय लॉर्ड एंड माय गॉड. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा हो उद्गार भावार्थ जिवो करचो तसलो उद्गार. आमी हर एकल्यांनी एका श्वासान म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हणून सांगचें तें एक मागणें, एका श्वासान म्हणचें तें मागणें जावन आसा.
म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणटाना आमी देवाक अर्गां दिता देवाक सुम्या जेजू क्रिस्ताक ताची स्तुती पटयता ताका अर्गां दिता ताका होगलाप दिता आनी ताचें आराधन करता म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या हें मागणें केदाळय खंयच्या वेळारी खंयच्या काळारी म्हणचे तसलें मागणें सकाळीं उठताना राती न्हिदोंक वेच्या पयलें न्हिदोन आशिल्ल्या वेळार जागे आशिल्ल्या वेळार आमी चलतना आमी भयण करतना आमी बसतना आमी एकसुरके आशिल्ल्या वेळार आमच्या मनांत म्हणचे तसलें मागणें जावन आसा कुर्सायल्ल्या सुडवंदाराक नियाळ म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणून आमकां सांगयत पुनर्जीवन जाल्लो सुम्याचें तें ध्यान करन म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणलें तें मागणें आमकां म्हणयत हर एक फावटी आमी कपेलाक इगर्जेक भितर येता आसतना नमस्कार करन तबरनाकला मुखार म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणलें मागणें आमी म्हणयत ही देवाची शेळी याजक सांगता आसतना म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा आमी पाती येता ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पणची पुणून पवित्र वस्तू वयर उखलतना म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणून आमकां सांगूंक जाता ती पातयणी आमकां आसा सांत तोमासाक दुबावी तोमास म्हणटात पूण सांत तोमास थंय आशिल्लो तो दुबाव संबंद पातळ करचो दुबाव न्हय भावार्थ पातयणी विश्वास उणो करचो दुबाव न्हय निराशवादाक वचचो दुबाव न्हय नास्तिकपणाक देव ना देवाचें अस्तित्व ना म्हणल्यार त्या एका तत्वाक वचचो तो दुबाव न्हय सत लिपोवचो स्वार्थाचो आनी अहंकाराचो दुबाव न्हय हो दुबाव प्रामाणीकपणान भरिल्लो सत हांवें जाणा जावंक जाय तें सत कसलें तें समजोवचो तो एक दुबाव सांत तोमासा थंय आसलो हांव बापा सरशी येतां आनी हांवें वेची वाट तुमी जाणात म्हणून सुम्यान शिसांक सांगता आसतना आसल्या 12 अपोस्तलांक 12 शिसांक तें समजूंक ना पूण सगळ्यांनी आपणाक समजल्ले भशेन एक नटन केलें शिवाय सांत तोमासान तशें केलें ना सांत तोमास प्रामाणीकपणान सतेन तो सुम्याक सांगता सुम्या तूं खंय वेताय म्हणून आमी नेणाव पूण तुवें वेची वाट तर आमकां कळची कशी आमी जाणा जावचें कशें सांत तोमासाच्या ह्या सवालाक सुम्याच्या तोंडांत हांव आयिल्लें भायर आयिल्लें तें एक महावाक्य जावन आसा हांव सत हांव वाट आनी हांव जिवीत हांव सत वाट जिवीत सुम्यान ही उतरां सांगल्या उपरांत सांत तोमास तें सत सोदूंक ती वाट सोदूंक तें जिवीत सोदूंक आनीकी पेसाडता सांत तोमासाच्या जिविता जिणयेंत हांव न्हू आमकां सबार लिसांवां शिकयत पूण हांचे पैकी 2 प्रमुख लिसांवां हीं जावन आसात हांव सत वाट आनी जिवीत म्हूण सुम्यान सांगलें पूण तो सुमी जेजू क्रिस्त एक कैदी जावन एका सोरा बदलाक क्रुसार तो मरतना हें सत खंय गेलें ही वाट खंय गेली आनी हें जिवीत खंय गेलें म्हणलें एक सवाल ताचे थंय उदेताना सांत तोमास दुबावलो ह्या दुबावावरी तो बेजारायेन भरलो तो दस्पर जालो म्हज्या जिणयेंत सकड संपलें सत ना म्हज्या जिणयेक एक वाट ना म्हजो फुडार सगळोच कोसलोन पडला म्हणलो एक अनुभव ताका जालो आमचे जिणयेंत
सलवणी बघताना थोड्या घडितांनी एका रितीचे शॉक आमकां जाताना भुरगीं थोड्या सब्जेक्टांत फेल जाताना उणें मार्क्स मेळ्ळ्या वेळार चिंतलें घडनासल्या वेळार काम होगडायिल्ल्या वेळार बरो सांबाळ मेळनासल्या वेळार एक बरो अवकाश मेळनासल्या वेळार सगळ्यांनी एक निंदा केल्ल्या वेळार आमचे विशयांत एक पाड उलयल्ल्या वेळार आमचे थंय थोडे फावटी एक बगाप येवचें आसा. म्हाका खंयचेंय नाका, म्हाका म्हजे इतल्या कस तुमी सोडा, म्हज्या रगड्याक तुमी हें नाकात, म्हाका तुमी दोशी नाकात अशें आमी एकसुरे जावंक आशेता. दार दांपून आमी भितर बसता. कोणाय लागीं आमकां उलोवंक नाका, कोणाय लागीं आमकां भरसूंक नाका, कोणेंय कितेंय विचारूंक नजो आनी कोणेंय आमकां कितेंय सांगूंक नजो. स्वामी जेजू मरण पावतना सांत तोमासाची बोगणां हिंस जावन आसलीं. एकच भरवोसो म्हज्या जिवितांत आसलो, तोय मरण पावलो. देखून म्हाका कोणाचे रगळे नाकात, कोणीय म्हाका दोशी नाकात, म्हजी वाट धरन हांव वेता म्हणून तो विंगड जाता आनी त्या शिसांच्या पंगडात हांव तो भायर वेता. आनी भायर आसल्या वेळार स्वामी जेजू क्रिस्त शिसांक दिश्टीक पडटाना सांत तोमासाक जिवंत स्वामी जेजू क्रिस्त मिस जाता, सुद्दां. सपारपटी आमच्या जिवितांत आमचो देव आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां सुद्दां आमकां मिस जाता. कित्याक आमी बेजारायेन बरोवन देदस्पर जावन सकड संपलें म्हणून चिंतून दार दांपून आमचे इतल्याक एक सुरें बगता आसतना देव आमच्या सांगाता आसा म्हणलो तो एक दुबाव आमकां येता. तो दुबाव घट जाता आनी देवाची पातयणी आमकां उणें जाता. त्या देखून आमच्या जिवितांत देवाची कृपा, देवाची सकत, ताचें सांगतपण आमकां सुकता आनी उणें जाता. देखून सांत तोमास आज आमकां सांगता आमी एकसुरें खंय वेचें न्हय, एकसुरें जावन आसचें न्हय. बगार सांगाता एका कुटुंबांत मागणें केल्यार जर तर म्हणजे थंय कसलीय समस्या आसल्यार ती वांटून घेतल्यार कोणा कडेन सांगल्यार मोतीक थोडो उजवाड आमकां लाभता आनी मोत आमची हगोर जाता. हें पयलें लिसांव. दुसरें लिसांव जावन आसा सांत तोमास हांव एकसुरोच म्हज्या इतल्याक वेता म्हणून भायर गेल्लो, पूण खंय ताका बगलें आसतलें हें बरें न्हय. देखून तो थोड्या दिसा उपरांत परत शिसांच्या पांगडाक येवन सरवता आनी तेंय सांगता सकड शीस आसल्या वेळार समी परत शिसांक आनी प्रत्येक जावन सांत तोमासाक दिश्टीक पडल्या वेळार आनी सम्या जेजू क्रिस्तान तूं बेविश्वासी जायनाका, तूं दुबाव पावनाका, तूं बेजार पावनाका, सकड संपलें म्हणून खंय धांवनाका, म्हजेर पातये धर, म्हजे हे घाय हे कडवळ ताचेर हात तुजो घाल आनी पातये. आनी हें बगाप मेळ्ळो सांत तोमास त्या दीस म्हणटा त्या घडये म्हज्या सम्या, म्हज्या देवा. तो व्हड हो जेजू क्रिस्त, तो व्हड सम्यान सांगलें तें महावाक्य हांव जावन आसा सत, वाट, जिवीत, ताका सारकें समजता. तो पातयेता आनी त्या पातयेणे वरवीं पुनर्जीवनपणाचो सम्याचो तो अनुभव जोडलो तोच सांत तोमास आमच्या इंडियाक भारताक येवन आमच्या धर्नेर सम्याचो वंजेल प्रगट करता. आनी आज आमकां त्या सम्या जेजू क्रिस्ताक सत, वाट, जिवीत म्हणून पातयोचें सत्मांचें भाग मेळ्ळा. देखूनच पवित्र सभा आमकां सडतावो, आमकां सांगाता येवन मागणें करूंक, सांगाता सुम्या तूं जावन आसा सत, वाट, जिवीत म्हणून सांगूंक आपोवणें दिता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत एकसुरे आमी जावचें नाका, सकड संपलें म्हणून आमी चिंतचें नाका, आमचो फुडारच कसलोन गेल्लो म्हणून आमी चिंतचें नाका. भगार सांगाता मेळया,
कुटुंबांत आवय बापाय वडिलां भुरगीं पबीत सभा जावन मागणें करूंक देवाक अर्गां दिवंक थवळ चडीत मापान देवाचो संगात आमकां लाभतलो चडीत मापान देवाची कृपा आमकां लाभतली आनी ती कृपा आमच्या जिणेंत आमचे कश्ट संकश्ट फूड करूंक फेस करूंक कुमोक जावं दी सतमंता देवाक सर्पद्वेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्यार गर्भी संबोलो अंकवार मुरयेतान जल्मलो पॉन्स पिलाताकाल ताणें कसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मोदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सरकार चडलो सर्पद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसलो थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्याची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्रत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमेन सौम्या तुका दिवं कितें हांव सावकाणीक मोची हातां बोटां सरून तुका हाडूं येता हांव ओंडोदाका सोरोदेनी तुज्या मोगाची मोचें हें जीवन केलाय तें पावन पोविता मारुत्रान तुज्या मुझे हें जीवन केलाय तें पावन पोविता मारुत्रान तुज्या म्हाका साव भेटोवन दिता स्वादीक तुजे सेवे सौम्या आसाव लागता सौम्या तुका दिवं कितें हांव सावकाणीक मोची हातां बोटां सरून तुका हाडून येता हांव ओंडोदाका सोरोदेनी तुज्या मोगाची म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हें तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मागणा आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या देवा तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता भगवंत तोमासा परी जेजू आमचो देव म्हूण वळखून तुका दिन वाचता आमची भेटोवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बाबार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुताचे बुन्यादीर
थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आता विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजी कीर्तन करतांव आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dălbaraso, सर्वेस portum, सर्गाणी संसार बोरला तुझ्या वैभवन, ओ सगळी तुका छय छय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका छय, ओ सगळी तुका छय छय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारोवतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर जीवनपण आमी परगडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मरये देवाचे माये सांगाती,
बघेवून जुजेती सपती बघेवून तू धर्मदुता सांत थॉमस आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पविसा तुझे रास आमकां तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संसारान आमचो दीस पडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशे आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडो देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दे. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक क्रॉसवर्ड की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका पाठोवया. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काठेले आमची काकुळत कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काठेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळिये
संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराची आणि आमची पाप काढता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सकड सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. जीवितकु वर पूर्पे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सगीराया दुर्बोळ्या काळजा मुच्या. जीवो बुंडो तो जीवी दिता पातांच्या पासांतो म्हाका राखता. प्रकाशी सूर्यो तूं उसवण फांगता. जिवीत मोचें नंदन करता. जिविताक वरा कुर्पे सागोरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सगीराया दुर्बोळ्या काळजा मुच्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पळय नासतना बोवार धरता ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे पसत मरण पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भावार्थान वळखून आमी तुका दिन वाचतांव. भगेवन तोमासाचे विनवणेन आमचे दिसपडते जिणयेंत आमचो भावार्थ खरो म्हूण करण्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी सांबाळो. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां माई पासान आनी काकुळतीन वागो. आमेन. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालो आनी आपली शांती तुमकां देव. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्व दैविक आकुलतेच्या सर्व भक्तिकांक आमी कापुचीन फ्राद सांत तोमासाचें बागी फेस्त मागतांव. सांत तोमासान केल्लें तें घोशण तसो तो उद्गार म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा आमच्या जिवितांत हर एक घडी उसारचें तलें मागणें जावन आसा. तें मागणें म्हणूंक आमी सदांच प्रयत्न करया.
धार तुझे भेसाव आम्हा सर्वांचे Thomas Martir Santa Masa tuji sedang selabu Barataca kuara Dubawaso duwarnaskan Somya tuwe wengun terlo संपूर्ण सौम्या समर्पितकन आमच्या भावाक देख सालो धर तुझे बेसाव आम्हा सर्वांचे थॉमस मार्तीर सांता मस तुझी सदांच लाभ भारताच्या कुंवरा पात्रोन सावू आमकां तूं दुबावा वेळी सांबाळ तूं मागतांव आमी भुरगीं तुजी कृपा सौम्याची मागोंड दार तुझे भेसाव आम्हा सर्वांचे थॉमस मार्तीर सांता बस तुझी सदांच लाभ भारताच्या कुंवरा मुखार पुता सोय अंक्वार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान ख्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाची आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.